सब मन कोळकन घेता आणि तुम्ही ते सब मन कोळकन घेता वापरता. जरी तो देव नाम म्हणजे जिवितूय नाम असं कोंकणीच्या मनात काहीच ना. जेजू जेजूई जाऊन जेजूची सेवा करपी जेजूचो शीश जाऊन आणि खरेंच खरें म्हज्या उत्सुकताया मध्ये हांव तरी सेवा करूं प्रयत्न करीत आसा. आणि तो म्हाका आणि कोणाचे दर्शन दिता. देव समेस्ताचो बाप म्हणून आमचो बाप आमचो पप्पा म्हजो तुमचो सगळ्यांचो आणि ताच्या नांवान हांव मागता तूं फुडें उपकार मागता तांकां मान घेवन बापाक जेजू गोंयच्यान मातशे ओगी रावात तुड्यो पडल्यो थोडे बंद करून तकार घालया ताची वाकणी करात. अशें केल्या उपरांत म्हजे सुवातेर म्हाका उगडास येता म्हज्या आवय बापायचो कित्याक ताच्या रोगत शिरता म्हज्या शिराचो ताच्या रोगत कितें दाखयता म्हाका जी तत्वां जी मोलां ताची आसली ती म्हज्या रक्तान गेल्या. दोनूय वाटान ताची वडलीक सांगिना म्हजी वडलीक सांगिना पण सत्य सांगता तें देवाचें जाण. आतां ह्या कुटुंबान दोन व्हडली मोलां म्हाका मेळ्ळी. एक म्हणल्यार आमचे भाशेचो मोग आणि दुसरें म्हणल्यार कुटुंबान सगळ्यांचो एक पोट. आमी एक असल्या कोंकणी भाशेचो मोग न्ही आमचे भाशेचो मोग. तेन्ना कोंकणी उतर म्हाका ना. आतां आमचे भाशेचो मोग आमी सगळ्या मदीं एक पोट तें शिकयता म्हाका हळू हळू तें वाडत गेलें. सगळे मनशाकूड एक कुटुंब म्हणजे धर्मान भेद ना वेपसार ना कांयच ना. कित्याक देव एकूच सगळ्यांचो सोपा ही म्हजी खात्री हो म्हजो धर्म. देखून सगळ्यांक एकेच भशेन हांव म्हजो भाव आनी भयणी म्हणून मानून घेता. आतां त्या वेळार कोंकणी शारां म्हणून नान चुकता आनी देखून हिंदू लोक पकडून आमची भाव भयण ती मराठी शिकताली बरें आसा. पूण म्हजो बापूय पोर्तुगेजीन शिकलेलो हेच्यावर शिकलेलो आनी जायते बसो शिकतात तेच्या वादांनी शिकयताले. आनी ताणें म्हणलें आमकां आपल्या भुरग्यांक तुमी पुर्तुगेज शिकात उदयात तुमचे मदें पुर्तुगेज भास. आनी ह्या फक्त ती पुर्तुगेज भास म्हज्या रोखतांतूय आसा. आनी मागीर सांगतलो तुमकां की हांव विसरूंक ना आनी म्हाका दिसता विसरचो ना सरकारूय उलयतलो. आतां दुसरें आसा पुर्तुगेज शिकून राव काडलो आनी मागीर हांवें म्हणलें हांव दिसप येतोच ना म्हाका इंग्लीश शिकलो. आनी हांव पावलो सेंट जोसेफ हाय स्कूल आरपोरा फोडफोड्यां पावलो आनी थंय खरेंच बरो शिकतालो. थंय थंय हांव शिकलो हांव बरो शिकलो इंग्लीश भास फुडें हांव कित्याक सांगता येत जात राव म्हणजे कित्याक सगळें म्हाका फायद्याचें पडलां. आज इंग्लीश शिकलो चार कशी काडल्यो मागीर बायक म्हणलें म्हाका फाल इरोची खुशी आसा म्हाका सेंदरीन धाड. जेन्ना म्हाज्या सेंदरी म्हणना तेन्ना राजा शेक धाड आनी तुंय भितर सरून लादीन भास शिकलो फ्रेंच भास शिकलो इंग्लीश भास शिकलो पुर्तुगेज भास शिकलो आनी दर एक भास कोणायेन शिकलो अजून भितर सगळ्यो भासो म्हाका उपकारले सगळ्यो कोंकणी भास कित्याक करूं हे म्हजे शीख जाय गोंयकाराचें तो शीख जाय जावं न्ही. आतां थंय आसतना म्हाका एक सुरेख मेळ्ळो आदी सांगूं दिसलो घरा आसतना म्हजे पांयेन एक पियानो घेतलो आनी पियानो म्हाका शिकयलो सगळ्या भुरग्यांक आनी पियानो सोमेश्वर म्हजो आसलो आपूच कडल्यान फुडलो मागीर लोरेची मेरेन फुडलो आनी ते म्हाका म्हणटाले
तुझी नजर इतनी बारीक आणि सौम्य जेव्हा ती म्हणता आणि बरेच म्हणजे फोन रात थोडा वर्ष जाताना सर हा वर्ड वाजयचो ती आता बरे हा किती सांगता म्हणजे म्हणजे नाही देव कसं म्हणजे पाठ चुरयता ते नको सांगता बरे सिमेंट पाव मधना सौम्य वर म्हणून वाजयचो आणि वर घेऊन तिचं राहता शिवलाई जाता रायगुरा आणि हा वाजवून लागलो हार्मोनी वाजवतो हार्मोनी पासून शिकलो तेही लोक पप्पा त्याचे पडले माझ्या पागात मग इथे झाले मका तिकडून गोंबले जेजू मका पयता जेजू जावपाक गेलो म्हणजे बायक नाका आसले कित्याक म्हाका आसले ताका जाय आसले आपले दोग पूत घेवपाचे जाले हांव गोंयच्या लोकांची सेवा केली कोकणच वाराण्याची गरिबांची हेच ताचे मन आसले पण देवाची वाट दिली हांव गेलो भायर सरलो आणि अंधेरी म्हणजे नवशीच पण केले मुंबई आणि थंय पावतच एक दीस एकलो कसो भायर पडचो नवशीच सोडून गेलो त्याच दिसा तो पळय आमचो व्हडलो भाव आसलो ताणें म्हणले कम यू सीट अप यू सीट अप यू स्टॉप करचे पडले न्ही आता पळयात म्हणजे यानू वाचलो वर्गो वाचून शिकलो आता फायद्याचे पडले पूण तो मनीस तुझो बरे पडचो हा नवशी तो एक पड म्हाका झुपाटे दिसता कित्याक बरे भशेन वाजोवंक ना म्हणून तो तें पडूंकच जाय बरें त्या उपरांत हांव आयलो फिजबी गिरी हांगासर शंबागेंदूर तामुनार मागीर रिजन्सी एक्सेट्रा आणि त्या उपरांत म्हाका म्हजे वडिलांनी बेल्जियमांत धाडलो कित्याक असो देव विद्या करून जिओलॉजी आणि एक कित्याक आमी ग्रेस म्हणून न्ही आमी गरीब ताणें भीक मागली चौगा जाणांक आमचो लेगीत पुर्तुगाला पावन पयशे येयला आसले पयशे पयशे येत आसले मनीस येवन आसले म्हणटच ताणें म्हाका घेतलो आतां थंय पयशे आदी लोयेदास स्कुलांत हांव शिकयतालो आनी थंय जो कोण फ्रेश भाग शिकयतालो तेका आनी सगळे कडेन ताची बदली जाली म्हजो रेट पयलो म्हाका आनी सांगता फाल्यां सावन तूं फ्रेश क्लास मॅट्रीक सायबा कितें मागताय रे तूं आनी तो म्हाका कितें सांगता जें तूं सिनारी शिकलाय रायपुरा तें ताचे प्रसुदी बरें वच फाल्यां म्हाका फायदेशीर जालें हांव नोकलो मुगो तीन म्हयन्या भितर म्हाका म्हजो वडील पेल्वी पदार्थ घेतलो म्हणून घातलो म्हणून म्हाका मागीर थंय पावतस तेन्ना कोचीर आं तेन्ना विमान ना मुंबय मुंबय चडून हांव नेहापुरी त्या शारांत देंव म्हाजेर रोमांक आनी रोमांक कितें जालें फादर दुसरी पोती आसलो तेन्ना आमचे बराबर जातो ताणें आमकां फोन लायलें न्ही आमी एक दीस हें आसा काजू कुंभ म्हणून म्हणजे शिवतरी सोमजी पदार आनी थंय गेलो एक मीस पावताले आनी काय बरें कोण जर्मनी लोक ग्रो आर मागीर म्हाजे वाकून सुरगीं आनी आनी कडेन जर्मनी भाशेन हे केलो जाय यार मीस म्हणून लादीन भाशेन पूण कांय ना तरी जर्मनी भाशेन आमकां केन्ना मेळटले चिंतालो बरें आमी खंय गेलो दुसरे एक मीस म्हणले आमच्या ख्रिस्ती धर्मान जायत्यो रिती आसात आमकां आसा ती रोमी रीत रोमी रीत दुसऱ्यो रिती आसात सगळ्याच्यो रितीच आसा न्ही दीस बरें थंयसर मीस पडून जाय दुसरेच भाशेन सगळे लोक म्हणटा येतात आपले भाशेन करतात आमकां कित्याक ना तिनपास आमकां कित्याक ना आमचे भाशेन हे म्हजे मनांत आयले बरें बेल्जिकाक पावलो थंयसर आमी सुमार दोनशीं शिकपी आसा थंयसर ते कॉलेजीन आमी 17 देशांतले आमी 5 पयशी फकत जेवणा उपरांत आमी चाळीशी पासू दिसता वर्षे लातीन पास दीस रात लातीन पास लोक बरें
आता नाथ मासोनी साहेब या चौकशीच्या मग नाथाश्री साहेब म्हणतात त्यांनी किती तरायलंय आज म्हणजे राती जेवणा उपरांत एक इथल्या ग्रुपान एक इथल्या जोमान जोम्यान आपल्या गांवची देशाची नाथाची गीत आसली एक एक समोर येतात एक एक समोर येतात आम्ही दोग जण असले फ्रेश पर्सन आणि एकलो एकदम बरो गावपी बरेच बरो गावपी आणि सगळ्यांचे मांडे वाटे जाण वापर चल रे तूं चल रे तूं म्हाका म्हणटात काय नाही एक गजान ना नाचनाचे एक ना केली लोक म्हाका आणि म्हजे कशी कोण असले आफ्रिकेचे ताका क्रिस्तांव जाल्यार पंचवीस वर्सां थोडे जाल्यार चाळीस वर्सां आसली आणि ताका नाचनाची गीतां आसली तांची गांवची आणि आमकां चारशे पन्नास वर्सां आसून क्रिस्तांवपणाची हे कोण नाचनाचे गीत ना हे समजा तुम्ही केली लोक म्हाका बोलली हे म्हणे पण म्हाका जाय आसले त्या वेळार सोयीच्या अभियान तुमच्या मनात घालें एक दीस तूं करतलो मागीर फुडें अशें तें खबर जालें हांव गोंयां पावलो परतून त्या पसून म्हजी माय मेली उखेली म्हजो बापूय आसलो म्हज्या वडिलांनी सांगलें तूं केन्नाच घरा पावंक ना आतां सात दीस राव गोंयांत ती रावलो आनी सात दीस आसले ते सात म्हयने जाले कित्याक भारतीय लोक सरकार म्हाका केन्ना आसलो हे कडेन पुर्तुगेज सरकार म्हाका भायर सांगून दी आसलो कितें जायपाक जावं हे तांची करतलो पूण केलो हांव त्याच दिसा त्याच सोमया दसरा दिसा भितर आमच्या वाड्यान हांव पुण्यान दवरली खूश आसलो खूश आसलो खुश बेस्ट आसले लागी ना आनी तो शेजारी म्हण आपलो म्हणटा तातूंत आसतोय धर्म करूंक जाय कोंकणी भाशेन हांव पयली आत्मा जाली हांव सोडलो जल्माव केलो पयले पावलो कोंकणी भाशेन कित्याक जाणा तें देव जाणा पूण जाता तें गेलें म्हणटकीर म्हाका धेर मेळ्ळो वचूंकच जाय करूंक जाय दुसरी वाट ना बरें मागीर हांव पुण्याक पावलो आनी पुण्यान दर सगळ्यान कोंकणीच्यान मीस जातलें एक सेंट जेम्स चर्च म्हणून आनी त्या ठिकाणी म्हाका सांगूंक जालें तूं मातशें मीस कर कोंकणीच्यान मीस केलें सरपांव केलो मीस जाचें म्हजें मागीर त्याच वर्सा वा दुसऱ्या वर्सा सिटी चर्च म्हण आसा इमॅन रिसेप्शन चर्च म्हाका केदो वेन मागलें शब्द प्रश्नाक कांय ना फकत एक शब्द प्रश्न म्हाका मेळ्ळो खंयसरूय लागून बसला म्हाका मात्रय म्हणून तो घेवन जाता तें प्रश्न तयार केलो सरपांव आधी सरवांव केलें म्हाका संवय जाली सरवांव करपाची कोंकणी भाशेन पांच वर्सां तुयें आसलो आनी तुयें तोंडां परतो मेळो म्हाका गोंयां बसली भाशेन आनी हांव चिंतलो जेन्ना म्हाका इतली गरज आसा पुण्यांत कित्याक म्हाका गोंयांत धाडला म्हजी वाट कोण चडयता हांव न्ही रायतुळ्या धाडलो आत्मी गुरू कसो आनी थंय भितर सोडटना रेत्रा गांवकार घेवन गेलो ताका सलाम करूंक पयलो आनी तो म्हणटा म्हाका पुर्तुगेजी ना तो बरो कोंकणी उलोवपी पुर्तुगेज सांगता म्हाका तुका जाय जाल्यार म्हणटा तुजी भाशा ना आनी सचिनार दिसता कोंकणी भाशेन पळय बरें म्हणटा हें काबार म्हाका पयलें भाशेन हांवें पुर्तुगेजीन घेतलें कित्याक थोडे म्हाका बूद दिली थोडे तुका क्रांतिकार म्हणून पावना तूं पुर्तुगेजीन करचो तें सोंपले पुर्तुगेजीन सोंपतले थंयसर बरें म्हणले पूण ताका सांगलें हांवें पळय तुवें पळय खासगी उलोवप करूंक येता म्हजे बरोबर ते कोंकणी करप कित्याक तांची मात कोंकणी कोंकणी भाशेन उदीक सादे कडेन उलयताले आनी म्हजी भाशा मागीर तेन्ना जावन कोंकणी भाशेन केली आनी तेन्ना जेन्ना ताका समजो नासलें कोंकणी भाशांनी करता म्हणजे वन पॅरेग्राफ केले सॉरी मागीर ही प्रश्नां करपाक तें सोंपें न्हय कित्याक ताका नवी तोरेची दिवंक जाय नवी उर्बा वाडूंक जाय जायती करूंक जाय आसलें